ह्या युगात कलियुग एक्स्ट्रा चल्ला पिसो कसो. बऱ्या मनशाक कुशीक दवरप. फामाद गोंयकार गावपी हेमा सरदेसायाक प्रस्न सतायता. आपणाक राजकीय पक्षात येवपाची ऑफर आयल्या, पूण आपणे ती न्हयकारल्या. ताच्या बदला हांवें संगीत आनी हेर मळार जें कितें काम केलां तें लोकां मुखार हाडात, हेमान पत्रकारांनी मागला. गोंयची लाडकी गायिका हेमा सरदेसाय म्हणटा, नॅशनल पार्टींतल्यान फुडाऱ्यान न्हय तर पार्टीच्या एका मनशान राज्यसभेचो खासदार करपाक म्हाका संपर्क सादलो, पूण आपणी ही ऑफर न्हयकारली. हांव समाधानी आसा, हेमा सांगता. आयज हेमा मिडिया कडेन उलयली. राजकीय आनी गायकींतले अनुभव सांगले. आयकात हेमांक निमाणे कडेन कितें सांगपाचें आसा तें. हांव म्हणना पॉलिटिक्सान यो वायट. समज कोणें म्हाका प्रॉपरली ऑफर केले जी गोष्ट हांव गोंया खातीर किंवा इंडिया खातीर कितें करूंक शकता हाची गॅरंटी आसा, तर आय विल थिंक अबाउट इट. बीजेपी नेवर ऑफर्ड मी एनीथिंग. If BJP authority offers you, then you may choose. I will think about it. If BJP really saw the truth of what Pujya Gurudev said, okay, the President of India, non-party wise, can offer me a seat in the Rajya Sabha because of the work I have done. More than 50% of the Rajya Sabha members were there. I'm sorry, you can make this problem. More work Hima has done than that. Sorry, I'm not at all asking, but I would be able to, if they had done the right thing, I would be able to do a lot of more work for my people. Authority has to चड काम करपाक जाता, पूण अशें जाता, अशें चलना कितें ह्या कलियुगच्या जगान. कलियुग मातसो एक्स्ट्रा चल्ला पिसो कसो, ओके, की बऱ्या मनशाक कुशीक दवरप अशें चलना. विचारता हांव, एक साफ सुत्रेत चली आसून बॉलिवूडान आनी सगळे कडेन हांवें बीजेपी खातीर गाळी खाल्या फ्रॉम द ऑपोजिशन. Of course, that was the way it's supposed to be. I don't blame the opposition because they are supposed to fight for somebody who stands with the whatever the issue is. Okay, तर आता म्हण हांवें, of course, I have shouted a lot at the ruling party here, आणि खूब जें आसा, खूब म्हणपाचें खूब आसा, उलोवपाचें खूब आसा, आनी तें तुमकां दिसतलें आनी दिसतूय आसा. एक व्हडली गजाल म्हणजे म्हाका ऑफर्स आयल्यो politically to join parties. एक व्हडलो, सामको व्हडलो ऑपोजिशन लिडर, हांव आतां नांवां घेना, पर्सनली जर तुमी म्हाका विचारलें हांव तुमकां सांगता, तर ताणें म्हाका पर्सनल लेटर बरयलां टू जॉयन हिम, आनी सगळे कडेन तांच्या यात्रांनी तांच्या म्हाका प्लीज सहभागी जा म्हणून. हांवें हॅव व्हेरी टच्ड, पूण हांवें होकार दिवंक ना. ऑल्सो आमचे ऑपोजिशन लिडर गोंयचे व्हेरी कायंडली, व्हेरी रिस्पेक्टफुली, व्हेरी लविंगली म्हाका म्हणलेलें की तूं आमकां लीड कर म्हणून. आनी आय एम मना पासून थँकफूल फॉर द बिलीफ इन मी, पूण परत हांवें थंय होकार दिवंक ना. आय हॅव लॉस्ट अ लॉट. तुमकां खबर आसा 25 years आतां म्हाका गव्हर्मेंटान स्वता येवन म्हणजे हेमांक हो शो दियात. हेमांक शो आयल्यार सुद्दां म्हाका सांगलां. देर वर पीपल हू सेड, अरे ताका कित्याक दिता रे, मागीर स्टेजीर कितें म्हणटा, कितें करता. Ma'am, and if suppose if BJP, म्हणजे 25 years माय डार्लिंग, पयलीं विचारता 25 years इतले how much loss for Hema? 3 shows for every other singer per year. You saw any remorse in me? Did I fight with, oh Jalal, why am I not getting the show? Why am I not getting the, why are they not asking me to stand for some, in an authoritative position for all that I've done for them? If suppose BJP is not offering, other party offers you. सांगले नाही त्यांनी already offer केलं. No, if other party, Congress, Aam Aadmi Party, they go. मग तुमच्या मॅडम सांगला की ऑपोजिशन कोणी तुमकां अप्रोच केला म्हणून, त्याचे तुमचें नाव सांगून त्याचे तुझी पार्टी मॅडम पर्सनली. मनोहर भाई एक प्रोवन ग्रेट लिडर. ओके, हांव म्हणना तो ह्युमन कसो उलयतालो, कितें ना कितें ताजेर हांव चर्चा करना. एज अ विजनरी
an unparalleled visionary of Goa, proven. Okay, one who loved his Hindus, Christians and Muslims equally, proven. कोणे म्हाका येवन विचारचे कित्याक हेमा अशें म्हणटा म्हणून. ओके, दॅट मॅन, ओके, ताच्या खातीर हांवें थोडी कामां करूंक ना. व्हडल्यान व्हडली म्हणजे आज जे नॅशनल वॉर मेमोरियल हें म्हज्या गोंयकारांक खबर ना. आज नॅशनल वॉर मेमोरियल जी 20 वर्सां जायनाशिल्लें दिल्लीन जें जालां तातूंत हेमाचो व्हडलो सहभाग आसा. हांवें एक रस्तो घेतिल्लो लायफान ल्हानपणा पासून ताचेर एक आशिर्वाद दिलो म्हज्या गुरुदेवान, हू आय एम टोटली डिवोटेड टू. यू आर अ कंप्लिटेड ह्युमन बींग. त्या खातीर हें म्हाका सांगूंक जाय आशिल्लें म्हज्या गोंयकारांक. म्हणजे पदूय पळयात मेकुडियन ज्यांनी, आनी जे कितें हांव म्हज्या जर्नलिस्टांकूय सांगता, म्हणजे खूब गोंयकारांक वता ते म्हाका ओदतात मोगान. आय वील गीव माय लायफ ऑलवेज फॉर यू इफ रिक्वायर्ड. पूण प्लीज तुमी सगळे जे ग्रेट जर्नलिस्ट हांगा आयल्या, तुमकां विनंती मना पासून की जे कितें हेमान केलां आयुश्यान, जे म्हाका देवान दिलां, ते प्लीज म्हज्या गोंयकारां समोर हाडात.